राष्ट्रीय ध्वजाचो अभिमान सगळ्यांकच आसा, मात राष्ट्रध्वजाचो कोणूय अपमान केल्यार देशप्रेमी वोगी रावनात. असोच प्रकार मुरगांवांत घडला. मुरगांव पालिका वाठारांत आशिल्ल्या रेल्वे स्थानाकुशीक कोणे तरी राष्ट्रीय ध्वज उबारला. राष्ट्रीय ध्वज उबारला म्हूण कोणाचो विरोध ना, मात ध्वज उबारला थंय विजेची सोय करूंक नाशिल्ल्यान ध्वजरातचो काळखान उरिल्ल्यान बिगर सरकारी संस्थांनी नगरपालिकेच्या विरोधान ध्वजाचो अपमान केला म्हूण कागाळ केल्या. नगराध्यक्ष म्हणटा पालिका वाठारांत ध्वज उबारला ताका पालिका जबाबदार ना. तो उबारला ताका नगरपालिकेची परवानगी घेवंक ना. खरें म्हळ्यार तो कोणेन उबारला ताणेन थंय विजेची सोय करपाक जाय आशिल्ली. पालिकेचो मुख्य अधिकारी म्हणटा आपणेन चवकशी करपाचो आदेश दिला. आमचे कडल्यान कांय परमिशन्स घेवना आनी आज मिटींग आशिल्ली आमची कावन्सिलाची, तेन्ना कावन्सिलर अशें म्हणटाले की ताज्या अगेन्स्ट कंप्लेंट फायल केल्या टू दी होम डिपार्टमेंट. आमचे कडेन कॉपी ना, अजून आमकां त्या कंप्लेनीची कॉपी येवना, पूण तांच्यांनी आतां आमकां कळयलां की तो फ्लॅग आसा ताका थंय कांय परमिशन ना. आनी आय हॅव ऑलरेडी इन्स्ट्रक्टेड एमीक सांगलां इन्स्पेक्ट करपाचें आनी तांचे कडेन वचून इन्वेस्टिगेट करपाची की कोणें घाला तो फ्लॅग, रेल्वेन घाला काय कोणें घाला, आणि वी विल टेक नेसरी एक्शन इन द मॅटर. बट म्युन्सिपालिटी इज रेडी फॉर द एनी कंप्लेंट. आमी अजून आमचे कडेन काय कंप्लेन रिसीव जावना. तांच्यांनी दुसऱ्या ऑथॉरिटी कडल्यान परमिशन घेतला काय ना, बिकॉज अंडर फ्लॅग कोड द कलेक्टर इज द ऑथॉरिटी. तांणी दुसऱ्या हाजे कडल्यान बी कोणा कडल्यान घेतला काय ना, ह्यो सगळ्यो गोष्टी इन्वेस्टिगेट करूंक जाय म्हणून हांवें सांगलां ऑलरेडी. हांवें इन्स्ट्रक्शन्स दिले आमी. इलिगलिटीज करून खंय तरी आमच्या गार्डनाकूय तेणी डॅमेज केलेलें आसा. आतां यतिनान सांगलें की आमचें गार्डन तेणी डॅमेज केलेलें, आपणाक जाय तशी फोडतोड केलेली आसा. आमी फ्लॅगाचेर अगेन्स्ट ना, पूण जे तरेन तेंच्यांनी आमचें गार्डन डॅमेज केलां पळय तेजेर खंय तरी आमी कावन्सील आमचें एक्शन घेतलें. आनी आमी हे फ्लॅगाक परमिशन दितलेच, आमी फ्लॅगाचें अगेन्स्ट ना, पूण ते तेंच्यांनी टर्म्स एंड कंडिशन करून करपाक जाय आसलें. आतां 8 दीस पयले म्हाका वॉट्सॅपार मेसेज येयली की फ्लॅग आहा पूण लायट गेल्या. एक्चुअली थंयसर तेणी जनरेटर प्रोविजन करपाक जाय आसलें. सपोज बाय चान्स लायट गेलो जाल्यार जनरेटरान लायट पेटपाक जाय आनी फ्लॅग काळोखान आसपाक जायना. खंय तरी आमी आमच्या फ्लॅगाचो इन्सल्ट करता. हेका लागून हांवें चीफ ऑफिसराक आनी आमच्या बाकीच्या ऑफिसरांक सांगलां की हेंचें कितें एक्शन घेवपाची गरज आसा. रेडी आहा, कंप्लेंट जाला आतां फेस करपाकूच जाय, पूण आमी हितूर इलिगल कांय करूंक ना. ज्यांनी इलिगल केला पळय तेका फेस करचें पडटलें. बट कंप्लेंट तुमच्या नांवार जाल्या न्हू? हय, पळोवंक जाय. म्हाका तर अजून ती कंप्लेंट येवंक ना. But I think all 25 of us have no problem with the flag. Flag is something which is a national pride for all of us. But it should not be insulted. What has happened, I think 4 days back, 5 days back, there was a case where the flag, now this flag 24 hours it is hoisted. And it was in darkness. Last 3 days, for 3 continuous days, there was a case where the flag was in darkness. And that is an insult to the national flag. And that should not be tolerated. What we have put across to the council is, first of all, there is a little bit of an issue as to the garden belongs to the council. Who has given permission to put the flag? Now the flag is put, no issues, very good. We are very happy that the flag is put, but the flag should not be insulted, and that is what issue has been raised. Now some NGO has complained about this against the municipality. What do you want to See, see? an NGO has complained, we are aware about it. I mean, we just got a copy of the same. They've complained against the municipality. It's up to the municipality to defend itself in this particular case. That's what we were discussing as to how you're going to defend yourself. First of all, have you given permission or no? That's the first thing. Many people are taking credit that, okay, we put it. If whoever has taken credit, they put it today, they should bear the brunt of the consequences of what has gone wrong.